नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागांतल्यान राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. सरकारी शुल्क वाड विधेयक, गोवा सिंचन सुधारणा विधेयक, भूजल नियमन सुधारणा विधेयक मंजूर. वायनाड दुर्घटनेच्या फाटभुंयेर गोंयांत अशी घडणूक घडचे आदीं खबरदारीची पावलां उबारतले मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत. गोंय विद्यापीठांत सुरू जातले 2 सांकेतीक भाशा अभ्यासक्रम. पत्रकार दिसा निमतान जाल्ल्यो कार्यावळी. आतां पुराय खबरो. न्यायालय आनी भौशीक कार्यालयांत देय शुल्क तशेंच राज्य सरकारा कडल्यान आकारपी हेर शुल्का संबंदी कायद्यांत सुदारणा केल्या आनी हे शुल्क आतां वाडटले. राज्यघटनेच्या 7व्या अनुसुचींतल्या वळेरींत एकांतल्या नोंदी क्रमांक 77 आनी 96 अंतर्गत येवपी कसलें शुल्क ह्या विधेयकांत आस्पावना. केंद्राच्या निर्देशाचें पालन करून ही शुल्क सुदारणा विधेयक हाडलां अशें कायदो मंत्री आलेक्स सिक्वेरा हांणी सांगलें. गोवा सिंचन सुदारणा विधेयक हें म्हत्वाचें विधेयक काल संमत जालें. 3000 क्युबिक मिटरा परस चड उदकाचो वापर करप्यांनी साण उदक सोडल्यार ₹10 प्रति क्युबिक मिटर दंड आकारतले. गोवा भूजल नियमन सुदारणा विधेयकूय संमत जालें. बेकायदो बोरवेल मारल्यार आनी भूजलाचो बेकायदो येरादारी केल्यार ₹10,00,000 मेरेन दंड आकारतले. एकूण 6 सरकारी विधेयकां संमत जालीं. केरळ वायनाड हांगा दोंगर कोसळपाची घटना ही गोंया खातीर लेगीत फुडारांत कितें सैमीक अरिश्ट येवं येता हाची शिटकावणी दिवपी घडणूक जावन आसा अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. ह्या घडणुकेच्या फाटभुंयेर सादूर रावन गोंय सरकारान खबरदारीची पावलां उबारतले. हातूंत प्रामुख्यान फाटल्या सरकाराच्या काळांत गोंय जैवविविधताय मंडळान तयार केल्लो लँडस्लायड रिस्क इन गोवा अहवालांतल्या सुचोवण्यांचेर सरकार काम करतले. तशेंच जिओग्राफिकल सर्वे ऑफ इंडिया हांणी गोंयांत ज्यो अश्यो धोक्याच्यो 77 सुवाती अधोरेखीत केल्यात ताचो सर्वे करून अभ्यास करून खबरदारीची पावलां उबारतले अशी माहिती मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी दिली. ह्या विशींचे कामाचें नियोजन सरकार करतले अशें आश्वासन मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सभाघरांत दिलें. चड पावस पडिल्ल्यान तशेंच कमकुवत जाल्ले दोंगराचे वाठार कांय भौगोलीक कारणां खातीर गोंयांत लेगीत वायनाडा सारकी परिस्थिती उप्रासूंक शकता अशें मुखेलमंत्र्यांनी मान्य केलां. जाल्यार आपत्ती वेवस्थापन यंत्रणेक ह्या बाबतींत सादूर रावपाचे आदेश दिल्या अशी माहिती मंत्री बाबूश मोन्सेरात हांणी दिली. नगर नियोजन खात्यान परवानगी दितना सैमीक बाबतींत विचार करूनच परवानगी दिवपाक जाय अशें मंत्री बाबूश हांणी म्हळां. माधव गाडगीळ अहवालाच्या सुचोवण्यांचेर सरकार काम करतले अशें तांणी सांगलें. ह्या कामाच्या नियोजना खातीर गरज पडल्यार केंद्र सरकारा कडल्यान अर्थीक मजत घेतले अशें आश्वासन ह्या वेळार बाबूश मोन्सेरात हांणी सभाघरांत दिलें. गोंय वैजकी महाविद्यालय, दंत महाविद्यालय आनी भलायकी संचालनालय मेळून 1803 कर्मचारी कंत्राटी पद्दतीचेर काम करतात. आमदार एल्टन डिकोस्ता हांच्या प्रस्नाक भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी जाप दिली. हे सगळ्या कंत्राटी कामगारांक सेवेत कायम करपाचो प्रस्ताव ना अशें सुद्दां जापेत भलायकी मंत्र्यांनी म्हळां. गोंय वैजकी महाविद्यालय हॉस्पिटलांत दोतोरां सयत 554 कर्मचारी कंत्राटाचेर आसात. भलायकी संचालनालयांत 1207 कर्मचारी कंत्राटी पद्दतीचेर नोकरेंत आसात. तर दंत महाविद्यालयांत 12 जाल्यार मानसोपचार हॉस्पिटलांत 30 कर्मचारी कंत्राटाचेर आसात. गोंय वैजकी महाविद्यालय हॉस्पिटलांत युरोलॉजी फाट्यांत एक दोतोर फाटलीं 19 वर्सां कंत्राटी पद्दतीचेर आसा. तशेंच कार्डिओलॉजी फाट्यांत एक दोतोर 10 वर्सां कंत्राटी पद्दतीचेर आसात. वट्ट 61 दोतोर कंत्राटी पद्दतीचेर नोकरेंत आसात. 5 ते 9 वर्सां मेरेन कंत्राटी सेवेत आशिल्ले बरेच दोतोर आसात. तशेंच बऱ्योच नर्सी आनी तंत्रज्ञ मेळून कंत्राटाचेर आसात. फाटल्या वर्साच्या तुळनेत अंदू जून मेरेन राज्यांत अपघाताचें प्रमाण 0.09% उणें जालां. 2023 वर्सा जून मेरेन 1477 अपघात जाल्ले. अंदू जून 2024 मेरेन 1388 अपघात जाल्या. हे प्रमाण 0.09% उणें आसा अशी लेखी जाप आलेक्स रेजिनाल्ड हांच्या लेखी प्रस्नाक येरादारी मंत्री मॉविन गुदिनो हांणी दिल्या. अपघातांचें प्रमाण उणें जावपा खातीर हेर खात्याच्या सहकार्यान येरादारी खात्याचे यत्न सुरू आसात. जिल्लो तशेंच गांवगिऱ्या वाठारांतल्या रस्त्याची सुरक्षा ऑडीट सुरू आसा. जिल्लो रस्ते आनी गांवगिऱ्या वाठारांतल्या राज्यांतल्या रस्त्यांची लांबाय 5500 किलोमीटर आसा. 4500 किलोमीटर मेरेन रस्त्याची सुरक्षा ऑडीट पुराय जाला. रस्त्याचे सुरक्षा ऑडिटा खातीर सल्लागाराची नेमणूक केल्या. सुरक्षा ऑडीट पुराय जाल्या उपरांत सल्लागार अहवाल सादर करतलो. भौशीक बांदकाम खात्या मार्फत सल्लागाराची नेमणूक जाल्या अशें तांणी सांगलें. गोवा विद्यापीठाच्या ग्रंथालया वतीन पुस्तक मुखपृश्ठ सर्तीचें आयोजन केलां. एका गटान 2 विद्यार्थी वांटेकार जावपाक शकतात. सर्तींत वांटेकार जावपाची निमणी तारीख 5 ऑगस्ट आसा. मुखपृश्ठ डिझायना खातीर वाचलेलें पुस्तक हें विद्यापीठाच्या ग्रंथालयांतलेंच आसपाक जाय. तशेंच इंग्रजी, हिंदी, मराठी वा कोंकणी भाशेंतलें जाय. ही डिझायन A4 पेपरार काडपाक जाय अशी मार्गदर्शक तत्वां आसात. मजगतीं गोंय राज्य दिव्यांग आयोग, गोंय विद्यापीठ आनी अलियावर जंग नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ स्पीच अँड हियरिंग डिसेबिलिटी हांणी राज्यांतल्या दिव्यांगाच्या सक्षमीकरणाक कुशळटाय पूर्ण करपाक सांकेतीक भाशा अभ्यासक्रम सुरू करपाक समजिकायेची कबलात केल्या. गोंय विद्यापीठांत 1 सप्टेंबरा सावन सांकेतीक भाशा शिकोवपाचे 2 अभ्यासक्रमांचे वर्ग सुरू जातले अशें दिव्यांगजन आयोगान सांगलां. अशा प्रकारचो गोंयांतलो हो पयलोच उपक्रम. हे 2 अभ्यासक्रम गोंय विद्यापीठांत सुरू केल्ले खातीर खूब खोस जाता अशें दिव्यांगजन आयुक्त गुरुप्रसाद पाऊसकार हांणी म्हळां. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रा वयल्यान आयकतात.
फोंडेच्या राजीव गांधी कला मंदिरात अंत्रुज पत्रकार संघाचो 12वो वर्धापन दीस आनी पत्रकार दीस कार्यावळ मनयली. उक्तावण कार्यावळीक फोंड्या नगरपालिकेचे नगराध्यक्ष आनंद नायक, राजीव गांधी कला मंदिराचे वांगडी सचीव स्वाती दळवी, अंत्रुज पत्रकार संघटनेचे अध्यक्ष जगन्नाथ मुळवी, स्पर्धेचे परीक्षक मिलिंद परब, मंदार केळकार आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. हे फोंड्या आनी धारबांदोड्या तालुक्यांतल्या शाळां खातीर देशभक्ती पंगड गायन सर्त आयोजीत केल्ली. लोकमान्य टिळकांच्या फोटोक हार घालून ह्या कार्यावळीचें उक्तावण मानेस्तांनी केलें. समाजातल्या सगळ्या गजालींचेर उजवाड घालतना पत्रकार स्वताच्या भलायके कडेन आनी कुटुंबा कडेन दुर्लक्ष करून समाजा खातीर वावुरता अशें तांणी म्हळें. वांगडी सचीव स्वाती दळवीनूय ह्या वेळार उलोवप केलें. फोंडेच्या श्री अमेय विद्या प्रसारक मंडळान आयज पत्रकार दिसा निमतान खासा कार्यावळीचें आयोजन केल्लें. ह्या निमतान वडील पत्रकार राजू बिकारो नायक हांचो भोवमान गोवन वार्ता दिसाळ्याचे संपादक पांडुरंग गांवकार हांचे हस्तुकीं जालो. स्पर्धात्मक परीक्षा पास जावचे खातीर विद्यार्थ्यांनी खासा यत्न करचे अशें आवाहन पांडुरंग गांवकार हांणी केलें. दादा वैद्य हायस्कुलाच्या 10वेच्या आनी श्री अमेय उच्च माध्यमीक विद्यालयाच्या 12वेच्या उत्कृश्ट विद्यार्थ्यांचो ह्या वेळार भोवमान जालो. स्वामी विवेकानंदाचे विचार आत्मसात करत जाल्यार जिणेंत अपयश येवचें ना अशें सत्कारमुर्ती पत्रकार राजू भिकारो नायक हांणी ह्या वेळार सांगलें. दिसभर पडपी पावसाक लागून मुर्डी खांडेपार, तिराळी उजगांव, गांजा उजगांव ह्या भागात हुंवार स्थिती उद्भवली. ह्या परिस्थितीचेर नदर दवरपाक दक्षिण गोंयचे जिल्लोधिकारी अश्विन चंद्रू हांणी भेट दिवन परिस्थितीचेर नदर मारली. उजगांव पंचायत सभागृहांत तांणी आपतकालीन समितीची बसका घेवन मार्गदर्शन केलें. ह्या वेळार फोंडेचे अतिरिक्त जिल्लोधिकारी विशाल कुणेकार, फोंडेचे उपजिल्लोधिकारी शुभम नाईक, फोंडेचे मामलेदार भिकू गांवस, उजो पालोवपी दळाचे मुखेली अजित कामत आनी हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. ह्या बसकेंत आपतकालीन काळांत करपाच्या उपायाचेर चर्चा जाली. वीज खात्यान 70 मालांतल्या दोंगुर्ली ठाणे पंचायत क्षेत्रांतल्या रिवे ते सुर्ला मेरेन घाल्ले 11 केव्ही भुंयगत केबल आनी जोडून नाशिल्ली हेर वीज यंत्रणा आयच्यान चालू केल्या आनी ह्या फुडें ही वीज यंत्रणा तशीच चालू उरतली. ही वीज यंत्रणा मनशाच्या आनी जनावरांच्या जिवाक धोक्याची आशिल्ल्यान लोकांनी तांच्या संपर्कांत येवपा पासून पयस रावचें अशें खात्यान म्हळां. उत्तर गोंय जिल्लो न्याय दंडाधिकाऱ्यान पाटो पणजी हांगा वीज खात्याच्या उपकेंद्रा सामकार वीज खात्याची 2 वाहनां खातीर एक टेम्पो GA08G5037 आनी एक पॅसेंजर गाडी GA07T7287 हाचे खातीर पार्किंग सुवात अधिसूचित केल्या हाची भौसान नोंद घेवची. तियात्र अ आनी ब गटीचे पुरस्कार वितरणाचें आयोजन शेनवारा 3 ऑगस्टाक दिनानाथ मंगेशकर कला मंदिर कला अकादमी संकुल पणजे हांगा सांजवेळा 4 वरांचेर जातलें. कला मंत्री आनी संस्कृती मंत्री आनी कला अकादमीचे अध्यक्ष गोविंद गावडे ह्या सुवाळ्याच्या अध्यक्षपदार आसतले आनी इनामां वांटतले. कला अकादमीन सगळ्या पुरस्कार विजेत्यांक भाग घेवपाक आनी कलामोग्यांक सुवाळ्याचें आमंत्रण दिलां. भाजपाच्या नव्या कार्यालया खातीर कदंब पठाराचेर भव्य सुवाळ्याचें आयोजन केलां. ह्या सुवाळ्याक भाजपाचे राष्ट्रीय अध्यक्ष केंद्रीय मंत्री जगत प्रकाश नड्डा 23 ऑगस्टाक गोंयांत येवपाचे आसात. भारतीय क्रिकेट जगतांतलो दिग्गज खेळगडो अंशुमन गायकवाड कांकरा आड झुजतना वयाच्या 71व्या वर्सा संवसाराक अंतरले. कांकराच्या उपचाराक लागून ते लंडनाक गेले आनी म्हयनोभरा पयलीं ते बडोद्यांत येवन उपचार घेताले. तांणी 22 वर्सांच्या कारकिर्दींत 40 कस लावपी आनी 205 प्रथम श्रेणी खेळ खेळ्ळ्यात. श्री संस्थान गोकर्ण पर्तकाळी जिवोत्तम मठाचे 24वे मठाधिपती परमपूज्य श्रीमद विद्याधीश तीर्थ श्रीपाद वडेर स्वामीजींचे चातुर्मास व्रत 27 जुलैक सुरू केल्लें ते 18 सप्टेंबर मेरेन चालू आसा. क्रोधी नाम संवत्सराच्या मुहूर्तार हें व्रत स्वामींनी सुरू केलां. फुडल्या वर्सा श्री गोकर्ण पर्तकाळ मठाक 550 वर्सां पुराय जातात. ते निमतान श्रीराम नाम जप 550 कोटी करपाचो स्वामीजींच्या आदेशा प्रमाण खुबशा देवळांनी आनी गौड सारस्वत ब्राह्मण समाजाच्या केंद्रांतल्यान हो जप सुरू केला. हें अभियान 17 एप्रिलाक सुरू जाल्ल्यान ते 18 ऑक्टोबर 2025 मेरेन चलतलें. 118 केंद्रां आनी उपकेंद्रां वरवीं सध्या हें अभियान चलता. मठाच्या 550व्या वर्सापुर्ती निमतान 19 ऑक्टोबर ते 26 नोव्हेंबर 2025 मेरेन गोंय, महाराष्ट्र आनी कर्नाटकांतल्यान भव्य राम रथयात्रेचें आयोजन करतले. 27 नोव्हेंबर ते 7 डिसेंबर 2025 मेरेन पर्तगाळी मठांत भव्य उत्सव जातलो. जातूंत धार्मीक आनी सांस्कृतीक कार्यावळी आसतल्यो. श्रीरामाची 77 फूट उंचायेची धातूची भव्य मुर्ती मठाच्या वाठारांत स्थापन करपाची येवजण आसा. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. सरकारी शुल्क वाड विधेयक, गोवा सिंचन सुदारणा विधेयक, भूजल नियमन सुदारणा विधेयक मंजूर. वायनाड दुर्घटनेच्या फाटभुंयेर गोंयांत अशी घडणूक घडचे आदीं खबरदारीची पावलां उबारतले मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत. गोंय विद्यापीठांत सुरू जातले 2 सांकेतीक भाशा अभ्यासक्रम. पत्रकार दिसा निमतान जाल्यो कार्यावळी. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.